ही जात्रा लागी पावल्या आमच्या केळबाईची आणि ह्या जात्रेच्या म्हाका दिसता शुभ मुहूर्ताचे कितकेशाच वर्सां म्हाका दिसता आमी धोंड हांगरसून वयता आमकां सुद्दां एक वायट दिसतालें जे स्थानीक पंच जे आमचे विशाल सेन गाड आणि जी तृप्ती गाड हा यांच्या सहकार्यान तेंच्यांनी जी मेहनत घेतली तेका सगळ्या आमच्या पंचायतीच्या सहकार्यान आमी जे रस्त्याचो हो प्रस्ताव दवरलेलो फाल्यांच्यानूच आमी स्टार्ट करता कामां आणि सगळ्या आमच्या स्थानिक लोकांकडे म्हाजे एक विनंती आहा की जे फाल्यांच्यान काम करता तेंच्यांनी आमकां पंचायतीक सहकार्य करचें जर आमचे कितें जर समज चूक माग जाल्या तर तेंच्यांनी आमकां खंय तरी माफ करचें आणि जे कितें आहा ते म्हाज्या सहकार्यान जे आमच्या मुळगांवचे 7 वार्डांचेर जे पंचायतीन जी कामां आहा ती सगळ्यांचे वार्डाचेर समानतेन कामां जातली खंयच भेदभाव जावचो ना। म्हाका उमेद दिसता सांगपाक की कितक्याशाच वर्सांची आनी एक मागणी आसली आमची जी स्थानीक पंचायत विशाल सेन गाड आणि तृप्ती गाड म्हाका दिसता आमचे धेंपो कंपनीन आमकां जे पायऱ्यांचे जे धोंड आमचे रातचे वयरसून येतात सकाळीं चलोन तेन्ना म्हाका दिसता तांकां अशें हातीक धरून देंवचें पडटालें आनी कितक्याशाच वर्सांची मागणी आसली ती मागणी आमची कंपनीनूच सेजा कंपनीन मान्य करून ते बी आमचें काम ह्या 2-4 दिसांक जातलें। श्री आमचे गाडवस देवाच्या कृपेने आमचे आयज रस्त्याचे काम जे घडान येयल्ले आसा आनी आयज आमी भूमिपूजन केले ते सगळ्यांनी आमचे अशेंच बरे भाशेन जे बरे आमी जात्रे पयलीं करपाचो प्रयत्न करपाचे आमच्या मनान आसा ते जावकच अशें आमकां दिसता आनी सगळ्यांनी आमकां ह्या ग्रामस्थांनी सुद्दां सहकार्य करून आमचं रस्त्याचें काम आनी सगळ्यांचेंच काम आहे आमचेर अशें ना हे आनी आमचे आतां ही धोंडांची आतां आमचे वयले सेजा मायनिंगेन आमकां स्टेप्साय आमकां करून दिल्ली आसा आनी आमची ती धोंडांचीच वाट ती आणि ही देवाचीच वाट आणि सगळ्या ग्रामस्थांनी आमकां अशें सहकार्य करून आमकां कसले कामांक सपोर्ट करपाचो